शेटे महेश आंबा देवेंद्र शेठ वेगवेगळ्या पंचायतीचे सरपंच पंच नगरसेवक त्याचबरोबर वेगवेगळे ताजे उपरांत सगळ्या लोकां खातीर जेवणाची वेवस्था हांगसर केल्ली आसा ताचो आस्वाद तुमी सगळ्यांनी घेवचो करपी आमचे मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर सर. ह्या वेळाचेर आमी बर्थडे केक आमी कटिंग करतले. मागता सगळ्या कडेन तुमी उबे रावपाचे आसा. ह्या समारंभाक वाडदिवसाच्या विश करपाक हांगा हजर आयिल्ले आसा आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी खुद्द बर्थडे बॉय आमचे डॉक्टर रमेश बाब तवडकर, आमचे भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष सदात येवचे मोवाळ शेवतर परतून परतून येवचो तीच मागणी लोकांची परतून येवचो तीच मागणी लोकांची माथ्यार तुज्या. हांव संदर्भ मेळचो म्हणून दोतोराक म्हणजे म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्याचो आनी प्रदेश अध्यक्षाचो म्हाका अभिमान आसा, गर्व आसा. इतल्याच गर्व आसा इतल्या खातीरच हांव सभापती आसतना म्हणजे आनी आज मंत्री आसतना म्हणजे काणकोण मतदारसंघाच्या विशया संदर्भात आज पर्यंत माननीय मुख्यमंत्र्यान एक नेगेटीव शेरो मानलो अशी म्हज्या चुकून सुद्दां घटना म्हजे ना. आनी म्हणून आमी आमच्या मतदारसंघात जो आसा न्ही आमी इतलो विकास करपाक शकले. हांव सांगता ह्या टर्माक जो आमी विकास केलो पळय आसा न्ही फुडले म्हाका इल्लेशे थोडे जे 5-10% उरत आमचे कडेन आनी तें जर काम जालें आसत 5-10% ह्या मतदारसंघाक फुडल्या 5 वर्सां आमकां काम सोदची पडटलीं. म्हणजे अत्यंत कठिणांतलें कठीण काम म्हणटा तें म्हाका हें आसा की आमकां केरी म्हणजे अत्यंत वायल्ड लायफ सँच्युरी 3 आमचे म्हत्वाचे प्रोजेक्ट. एक केरी सारक्या गांवांक लायट पावप, नडके सारक्या गांवांक रस्तो पावप आसा न्ही आनी ताजे बरोबर सकयल तिरवाच्या भागांक रस्तो पावप आसा. म्हणजे इतली कचकटीची कामां आशिल्लीं. म्हणजे वायल्ड लायफ बोर्डाचो गोवा वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमॅन अर्थात माननीय मुख्यमंत्री आशिल्लो. हांवें एक दिसा मुख्यमंत्र्यान आमकां हें दिलेंच, मान्यता दिलीच. परत अडचणी आसा ते सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमॅन आसा पंतप्रधान. आतां पंतप्रधान कशें पावप हें एक मोठें धर्मसंकट म्हाजे कडेन आशिल्लें. आनी एक दीस हांव दोतोराक सांगलें की आमी आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा ते भुपेंद्र सिंग यादव आसा आमी ताका मेळया. जर ताका मेळ्ळें आसत जर ताणें तो कन्विन्स जालो आसत जर जायत न्ही आमची काम 100% जालें. आनी ह्या गजाली खातीर मुख्यमंत्र्यान मानून घेतलें. आमी रोखडेच 8 दिसां भितर आमी गेले आनी म्हाका सांगपाक दिसा फुडल्या म्हयने भितर आसा न्ही पंतप्रधानान एप्रुवल दिलें आनी आमकां माल्ले तिरवाचो रस्तो, तिरवाळची आमचे रस्तो आनी केरीची आमकां लायट आसा न्ही क्लियर जाली. जवळ जवळ आनी ताज्या पेक्षा म्हत्वाचें केरी घरां कितलीं, घरां आसा 12 आनी आमकां एप्रूव केले कितले त्या लायट करपा खातीर 6 कोटी रुपया. म्हणजे ती मनशा पर्यंत जर आमी वाटे घातले जाल्यार जायत कितले जातले ते पळय. आनी त्या नंतर आमी नडखेंक जो आसा न्ही आमचो रस्तो घर आसा ती सादारणशे 12-13 घरां आसा आनी पयशे एप्रूव कितले गेले 12 कोटी रुपया आसा. तिरवाळची आमकां तशी म्हणजे तो म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्यान केन्नाच बाबा कितले लोक आसतीं हें केन्नाच विचारूं ना. आनी 100% आमकां मान दिलें. म्हणजे
हाजींतल्यान हायेस्ट लेवलाचें काम आसा आसूंकूच शकना म्हजें म्हणून आसा तें जर काम जालें आसत जर जायत जाल्यार आमच्या बाकीच्या मतदारसंघात तें खंयचेंच काम उरूंक ना आनी त्यामुळेच म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्याचो अभिमान आसा गर्व आसा. आणि दुसरे आमचे अध्यक्ष जे आसा न्ही अत्यंत संवेदनशील म्हणजे म्हजे जुने मित्र ते म्हणजे आमी बरोबर इलेक्शन कॉन्टेस्ट केला आनी तेन्ना हांव जरी खल्लो पण 2005 ताजे बरोबर हांव विधानसभेक बरोबर आसा. जरी ते 2012 उपरांत जरी ना जालें म्हणजे ताजे बरोबर हांवें 2005 ते 7 ते 12 अशा प्रकारचो कालखंड जो आसा न्ही अत्यंत म्हणजे ऑपोजिशनाचो कालखंड आसा त्या कालखंडाक आमी म्हणजे आमकां एकामेकाक सर्वायव जावपाक न्ही एकमेकाची घट्ट मिठी मारली शिवाय आमकां पर्यायीच नाशिल्लो असो तो कालखंड आसा. अशा कालखंडाक आसा न्ही भाग आसा न्ही सद्या सगळ्यांत ज्युनियर म्हणजे तो वयान सगळ्यांत ल्हान आशिल्लो म्हणजे आमी मातशे 1-2 वर्सां व्हडले पण बाकीचे सगळे तेज्याक व्हड आशिल्ले. अशा स्थितीक आसा न्ही एक मैत्रीचो संबंध जोडत आज आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष जाता आनी तितल्याच संवेदनशील की तितल्याच आदरान आनी तो मान सन्मान तो दिता पळय आसा न्ही ताचो म्हाका अभिमान आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी म्हणून हांव दुसरे भितर सांगता की आमच्या मतदारसंघात एक कार्यकर्त्याची सुद्दां कुरकुर ना म्हणजे त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आसा न्ही आनी आमी ह्या सगळ्या संवेदना सांबाळत आमी पावले आसा आनी ताजें म्हणजे तुमी दिल्ले दोगी जाण जे सहकार्य आसा ताजे प्रचिती म्हणून जे आसा न्ही आमी तुमकां हो मतदारसंघ आसा न्ही 100% दिता ही गॅरंटी आमी तुमकां दिता. आनी त्या खातीर आमकां म्हणजे एकंदर जो प्रवास आसा ज्या तरेन आसा न्ही म्हणजे म्हजे बलराम शिक्षण संस्थेक तुमी दिल्लो जें सहकार्य आसा बिंदास म्हणजे म्हाका केन्नाच ताणें बलराम शिक्षण संस्थे संदर्भात केन्नाच प्रश्न विचारूंक ना आनी जे अर्थान केला तें मदतूच केला. जेन्ना आमी श्रमदामा सारके विशय करता तेन्नाय सहकार्य केला. आज तुमी येवची पयलीं ते स्कीट जाल्ली त्या वेळाचेर आमी एक म्हणजे सगळ्यां कडेन आमी एक संकल्प सोडला एक दिसाक आमी 100 घरांचो फावंडेशन स्टोन घालून आमच्या भारतीय जनता पार्टी आनी आमच्या विचारात जे लोकांचो आसा न्ही एक भारतीय लेवलाचेर राष्ट्रीय लेवलाचेर जे आसा न्ही एक आमची ख्याती एक ते प्रस्थापीत करप असो प्रकारचो संकल्प आमी घेतला. तो डेट आमी केन्ना तरी सगळे चांचपणी केले उपरांत आमकां तो आमी ठरयतले. अर्थात तुमचो आमकां पूर्णपणे सहकार्य मेळचें अशें अपेक्षा आसा. आनी ह्यो गजाली जर तुमी आमचे फाटी जे आसात आमचे कार्यकर्त्याच्या काणकोणच्या आमी अनेक प्रकारचे जे अशे भले मोठे विक्रम करपाक आमी तयार आसा. त्यामुळे तुमचे वर्दस्त आसा जे आज आसा तशाच प्रकारचे वर्दस्त आसा न्ही तुमी आसूं दी. आनी हांव इतलेंच मागतां की तुमकां फुडें मुख्यमंत्री जावपा खातीर जी ताकद जी दिवपाक जाय हांव म्हजे वतीन आमच्या कार्यकर्त्या आसा न्ही पूर्ण ताकदीसो हांव दितलो इतलेंच आमकां ह्या वाटी म्हजी 2 शब्द सोयता. डॉक्टर रमेश तवडकर सर आणि त्यांची मिसेस सविता तवडकर टीचर आणि तुम्ही सगळे जाण तांचे हितचिंतक तांचे मोगी आमी सगळे जाण वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा तांकां दिवंक जमल्या. गोंय सरकारच्या वतीन हांव तांकां वाडदिवसाची उर्वरीत परबी भेटयता आणि भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन बाबदामू नायक आणि समेस्त कार्यकर्त्यांच्या वतीन तांकां परबी भेटयल्याच. आमी सगळे जाण ताका शुभेच्छा दिवपा खातीर आयल्या. आमी येवच्या पयलीं जे पथनाट्य सुरवात जाल्लें तें झेन झी ते पथनाट्य करतले. आमी मुद्दामून कित्याक सांगता तर धाकली भुरगीं हें पथनाट्य करतले. आमी म्हणटा आदर्श कोणाचो घेवचो आमी म्हणटा आदर्श त्या कामाचो घेवचो कारण जे आदर्श काम जे आदर्श संस्थे खातीर वावुरता जे आदर्श लोकां खातीर वावुरता आनी जाचो आदर्श घेवन आमी फुडें वता हय फक्त आमी झेन झीक त्या पद्दतीत संस्कार दिवपाची गरज आसा. हय झेन झीक आमी त्या पद्दतीत ग्रूम करपाची गरज आसा. तेंच काम गेले 20 वर्सां सातत्यान आपल्या बलराम हायस्कुलाच्या वतीन आसूनी किंवा आपल्या सगळ्या संस्थांच्या वतीनी पुराय काणकोण परिसरांतल्यान आनी पुराय गोंयभरांतल्यान जेका गरज आसा हॉस्टेलाची जेका गरज आसा शिक्षणाची हांकां हाडून तांकां आपल्या स्कुलांत शिकयता आसतना हें काम कंटिन्युअसली ते करता. म्हणून तर आयज पथनाट्य करपी भुरग्यां खातीर नेटान ताळयो तुमी सगळ्या जाणांनी वाजोवच्यो कारण तेच्यानी खूब उत्कृश्ट रित्या बारकायेन आपले प्रत्येक स्तराचें काम हय बरयलां आसतलें कोणी तरी हांव ना म्हणना बट ते परफॉर्म करप आनी हें परफॉर्म केन्ना करप जाता आपूण अनुभवलें आपूण पळयलें तेन्नाच तें परफॉर्म करप जाता. वगीत कोणाय कडेन तें परफॉर्म करपाक जायना जेन्ना लागच्यान मनशाक पळयता जेन्ना लागच्यान मनशाक तें अनुभवता आनी लागच्यान तो मनीस हय खरें करून लोकां खातीर करता तेन्नाच तें परफॉर्म जाता. म्हणून बऱ्या पद्दतीन तांच्यांनी परफॉर्म केला. हांव त्या भुरग्यांचेंय अभिनंदन करता आनी सरांचेंय अभिनंदन करता. राजकारणांत खूब जाण येयले आनी खूब जाण गेले बट राजकारण हें समाजकारणा खातीर आसा. राजकारण हें लोकां खातीर आसा. राजकारण हें अडलेल्या नडलेल्या खातीर आसा आनी राजकारण हें समाजांतल्या शेवटच्या मनशा खातीर आसा.
म्हणून आम्ही राजकारण करता. भारतीय जनता पार्टीचे राजकारण हे स्वता खातीर केन्नाच ना. तुम्ही काढून पळयात, भारतीय जनता पार्टीचो खंयचोय राजकारणी तुम्ही काढून पळयात, त्यांनी जर राजकारण केलं असत जाल्यार समाजाच्या अडलेल्या नडलेल्या खातीर राजकारण केला, समाजातल्या शेवटच्या मनशा खातीर राजकारण केला. आम्ही जे म्हणटा की अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय तंतोतंत या 3 तत्वाचेर पाळपी खातीर आमचें राजकारण जातलें. अंत्योदय म्हणजे समाजातलो शेवटचो मनीस, ज्याच्या खातीर घर ना ताका घर दिलें, ज्याच्या खातीर टॉयलेट ना ताका टॉयलेट दिलो, ज्याच्या खातीर शिक्षणाची सोय ना ताका शिक्षणाची सोय दिलो. मागीर तो खंयच्याय समाजातलो आसूं दी, खंयच्याय धर्मातलो आसूं दी किंवा खंयच्याय गांवांतलो आसूं दी, हें पळोवंक ना. पण ताच्या खातीर जी गरज आसा ती गरज दिवपाचें काम हे अंत्योदय तत्वाचेर केलें. म्हणून आमी म्हणटा अंत्योदय आनी सर्वोदय. सर्वोदय आमी म्हणटा आनी ग्रामोदय फाटल्याच थोड्या दिसाच्या पयलीं तंटामुक्त गांव आसचो ही संकल्पना तांच्याच एका कार्यक्रमांतल्यान तांच्यांनी सोडली आणि आपलो गांव सुद्दां कशा पद्दतीन तो ग्रामोदय जावपाक शकता हो विशय तांच्यांनी लोकांच्या मुखार मांडलो. हांव तसो पळोवंक वचत जाल्यार सरांक 2002तल्यान हांव लागच्यान फॉलो करता. ताचें काम खूब हांव लागच्यान पळयतां. किंवा समाजांतल्या आमी म्हणटा एखाद्या बारीकशा घरांत जल्मान आयल्या उपरांत आपल्याक जाल्ले कश्ट दुसऱ्याक जावचे न्ही हो ध्यास घेवन तांच्यांनी कंटिन्युअसली हें काम केलें. कोणी विचार करूंक नासतलो की सर इतक्या ल्हानशा परिस्थितीत जन्माक येवन हेज्या व्हडल्या उच्च पदाचेर पावतलो हो कोणी विचारूय करूंक नासतलो. बट ताची धडपड, ताची तळमळ आनी ताची कळकळ जी समाजा खातीर काम करपाची आसली तीच तांकां ह्या पदाचेर पावपाक शकली. हांव ताचें मना पासून अभिनंदन करता. आणि खरोखरच म्हणजे तांच्यांनी ज्या पद्दतीन सातत्यात म्हणजे समाजातल्या विविध घटकां खातीर, नॉट ओन्ली द पर्टिक्युलर हेच्या खातीर, सगळ्या समाजातल्या सगळ्या लोकां खातीर ज्या पद्दतीन ते तळमळीन काम करता. म्हणजे तांच्यांनी आतांच सांगलें की आपल्या टेन्युअरात आपूण जे काणकोण गांवांत एखादो सुद्धा मनीस हो रस्त्या शिवाय उरचो न्ही, लायटी शिवाय उरचो न्ही, हाच्या खातीर तेंची धडपड म्हणजे टील प्रधानमंत्र्या पर्यंत तेचें एखादें पत्र आमी पावप आनी ताका तें मेळोवन दिवप म्हणजे हो केदो व्हडलो एफर्ट्स आसतलो तो पळयात. म्हणून हांवें म्हटलें खूब जाण येयले आनी खूब जाण गेले पण अशा पद्दतीची तळमळ आनी कळकळ तुमकां दिसची ना. म्हणून तर म्हणजे एदी व्हडली शिक्षण संस्था आसतली किंवा बाकी सगळे आनी हे कोणा खातीर आसतले, हे जर आसतले जाल्यार समाजातल्या बारीक मनशा खातीर आसात. जाय जाल्यार व्हडली फॅक्टरी घालूं येता, जाय जाल्यार व्हडली इंडस्ट्री उबी करूं येता, बट ती गेली ना. हायस्कूल उबे केले, संस्था उबी केली, हा सगळ्या जाणांक सक्षम करपाचें काम जें आसा हें तेंच्यांनी आपल्या टेन्युअरात केलें. हांव खरोखरूच म्हणजे चड उशीर घेयना पण तांचें काम हे तांच्या कामाक हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता. अजुनूय बी तांच्या हातांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात खूब व्हडलें काम हे आनिकूय खूब मोठें काम जावपाचें आसा. आनिकूय त्या कामा खातीर आमी शुभेच्छा दिता. सातत्यात म्हणजे भारतीय जनता पार्टी कडेन जे सक्षम रित्या आमच्या बरोबर म्हणजे तांच्यांनी उल्लेख करता आसतना दामू नायक आनी म्हाजो मुद्दामून उल्लेख केलो. पण हय भारतीय जनता पार्टी एकट्या दुसऱ्या नेत्याची न्ही, भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्त्याची अशाच पद्दतीचे असंख्य कार्यकर्ते एकत्र येयल्या उपरांतूच हें काम करप शक्य जाता. आज त्याच्या वाडदिवसाच्या दिसा ताच्यांनी मुद्दामून म्हणजे आमी जे म्हणटा की तुमी सगळ्या जाणांनी ज्या पद्दतीचो मोग हो सराचेर दाखयला, ज्या पद्दतीचो प्रेम ह्या त्यांच्या कामाच्या बद्दल दवरला आणि सदोदीत येद्या व्हडल्या संख्येत सकाळच्यान कितलेशेच लोक येवन गेले आसतले बट तरी सुद्दां म्हणजे जर पथनाट्य आसतलो किंवा त्यांचा जो इंटरव्यू आसतलो हो पळोवपा खातीर आनी आयकपा खातीर काणकोणांतल्या हर भागांतल्यान तुमी सगळे जाण हांगासर आयल्या. हांव तुमकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. पण हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीचो मोग प्रेम तुमचो तांचेरूय आसूं न्ही, भारतीय जनता पार्टीचेर आसूं न्ही, आसतलो काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर नेटान भारत पताके दोन्ही हात वयर करून सगळे जाण संघर्षांतल्यान प्रवास करीत करीत एका उच्च अशा पदा कडेन पावपी अशें एक व्यक्तिमत्व म्हटल्यार डॉक्टर रमेश तवडकर. तशें म्हटल्यार पळयल्यार हांवें फाटल्या पयले इलेक्शनाक पासून तांचो प्रवास पळयल्लो आसा. म्हाका याद आसा तो तांचो त्या वेळेचो तो क्षण 2004चो 5चो ताचे पयलीं 2004चो आनी 2चो 2002 आनी तेन्नाय हांवूय बीन राजकारणान आयिल्लो 2002 मागीर 2004 जे हांगासरलें राजकीय वारें बदल्लें तेन्नाय ताका राज्य मेळप आशिल्लें तो क्षण आनी मागीर 2005चो मागीर तांचो राजकीय प्रवास. ह्या सगळ्या प्रवासांतल्यान एक नवी उर्बा घेवन समाजा खातीर कितें वेगळें चिंतत त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टीची पक्षाची बांदिलकी सांबाळत ज्या तरेन ताणें विणली तो खरें म्हटल्यार
कौतुकास्पद क्षण. अशें ह्या वाटेर वतना लोकांक आपलेशें करप आनी त्याच बरोबर समाजा खातीर वावुरतना त्या समाजाकय आपलेशें करप हें खूब कठीण काम. कारण समाज हो वेगवेगळ्या कारणां खातीर वेगवेगळे कडेन तो दुबंगलेलो आसता, पण तांकां सगळ्यांक एका वाटेर हाडप, एका माचयेर हाडप, एकठांय हाडप हें तशें काम मोठें कठीण. आनी हें करतना रमेश तवडकरान केन्नाच फाटीं वळून पळयलें ना. समाजांतल्या प्रत्येकाक शिक्षण मेळचें म्हणून ताचो ध्यास आशिल्लो तोय हांवें स्वताच्या दोळ्यांनी पळयलो. आयज तें येदें व्हडलें प्रस्त उबें जाल्लें आसा तें खरें म्हळ्यार नाटकुल्यांतल्या रुपान पळयतना सुद्दां आंगार जर कांटो जर कोणाक जर आयलो ना जाल्यार म्हाका दिसता तो कोण तरी म्हणजे ताजे इमोशन्स आसचेच ना असो क्षण. पण सगळ्यांत पयलीं म्हाका हांव न चुकता एक लायन सदांच सांगता, ती आयजी परत सांगता. तर रमेश तवडकरान तसो पळोवपाक गेल्यार कोणाक रडयलो ना आसतलो, सगळ्यांची कामां केलीं आसतलीं. पण एक दीस असोय बी आयलो जेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत आमी हांगा आयिल्ले काणकोणा, त्या दिसा सगळे लोकांक रडयलो. किंबहुना हांवूय स्टेजीर आशिल्लो, आमच्याय दोळ्यांत दुकां आयलीं. आनी तो क्षण म्हटल्यार श्रमदामाच्या निमतान ताणें जेन्ना त्या गरिबां खातीर घर बांदपाचो संकल्प केलो आनी ते टीव्हीचेर जेन्ना त्या व्हडले स्क्रिनीचेर जेन्ना पिक्चर दाखयलो, जाणट्या बायलेक आपल्याक मेळिल्लो थारो ती खंयच्या पद्दतीन सांगताली आनी तिचे पयलींचें घर चुट्टाचें, त्याच बरोबर कापूत लायिल्लें, तिका खंय तरी न्हाणयेक वचपाक मेळना, खंय तरी संडासाक वचपाक मेळना, अशे तरेन तिचें जगणें वेल्यान चुट्टां गळटा, खंय तरी पांचे गळटा, खंय तरी मायटी, खंय तरी कितें तरी घापलें तपलें कितें तरी दवरून बालदी दवरून तें इल्लेंशें घर, त्या घरांतलें तें चली भुरगें तें आपल्या आंगार कशें एक कापडाचो कपडो उडयता आनी कशें रावता हें सगळें त्या पिक्चरान पळयल्लें. आनी त्या दिसा खरें म्हटल्यार रमेश तवडकर सराच्या मनान कितें आसा आनी चिंतपाची कितें वृत्ती आसा पळय न्ही ती त्या दिसा लक्षांत आयली. आनी त्या दिसा दोळ्यान खरेंच दुकां आयलीं. हें नाटक न्ही किंवा कोणाक फुलोवपा खातीर सांगिल्लें उतरांय बीन न्ही, की हें सगळें करपाची कल्पना सुचलीच कशी, आमकां कित्याक सुचली ना. खूब जाणांक घडये असूय जाली आसतली, जेलेसी जाली आसतली, जावं, पण हें सगळें जातना आसतना सुद्दां तें सगळें तोमणें आसत किंवा आनी कितें आसतलें तें सोशीत रमेश तवडकर तें करीत करीत फुडें गेलो. आनी ज्या दिवसा एक खुबश्या घरांची चावी दिवपाक म्हाका आपयलो, त्या दिवसा परत एकदां त्या घरच्या जी पळय चावी दिले पळय न्ही ती अशी पदर घेवन सायडीन दोळे पळय पुसताली न्ही, त्या दिसा ताका ताळी मारपा खातीर किंवा मनांतल्यान ताका थँक्यू म्हणपा खातीर उतर. हांव रमेश तवडकराची हांगा स्तुती करपाक येवना आनी काय ताका व्हडलो वयरी म्हणजे बरो फुलोया म्हाका कितें तरी आतां वतना मेळटलें अशें बी कांय ना. वतना दितलो केक, पण हांव तो केक खावन वतलो घडये. पण रमेश तवडकर सरान त्या 100 घरान पळय तो आशेचो किरण पळय तो दाखयल्लो आसा. त्या तिळसाना त्या घरान खंय तरी पेट्टो तो पळय दिवो आसतलो, तो खूब कितें सांगून वतलो फुडच्या अनेक पिळग्यांक की ताणें श्रमदामान केल्लें काम हें सगळ्यांच्या दोळ्यान अंजन घालपाचें. किंबहुना गोंयच्या 40 मतदारसंघान आमकांय बी दिसलें की आमी सांगलें रमेश आमकांय 2 घरां खंय तरी बांदून दी, पण आमी सुद्दां कशें बांदून दी म्हणल्यार तूं बांदून दिनाका, आमी सगळें मदत करतात. कारण ती संकल्पना पेटंट पळय म्हणटा पेटंट रमेश तवडकरा कडेन. आनी म्हणून आयच्या दिसा ह्या सगळ्या गोर गरिबांचो जनतेचो जर आशिर्वाद जर कोणाक जर आसा जाल्यार तो रमेश सर. आनी तो आशिर्वाद दितना म्हाका खरेंच मनांतल्यान दिसता की देव मल्लिकार्जुनाची ताचेर कृपा आसा. ह्या काणकोणान भितर ज्या तरेन कमळ फुलिल्लें आसा, ज्या तरेन ताचें काम चालू आसा, हें काम तो तशेंच फुडें व्हरूनी. आनी आतां त्या सगळ्या कितें कोण कशें कितें उलोवं, हें जावं तें जावं, हें जावना, आमकां ती संवय जाल्या. आमकां केन्ना केन्ना उसरां जेवपाक सुद्दां दनपार आई वाड घे म्हणटात, मागीर देडाक जेवण मेळपा टायमार केन्ना केन्ना वेळ जाता, मागीर ते 2 जातात, आनी इल्ली भूक लागता, 2:30 जाता, आनी इल्ली भूक लागता, आनी चाळवतात आमी. पण 3 तें सामकें गरम गरम जेन्ना पळय जेवण मेळटा पावणे तेन्ना मातशें तेन्ना तो स्वाद आनी तें कळटा. काही गजाली वयर सकयल जाले आसतले उरले आसतले त्यो निश्चितच सगळ्यो जातल्यो. आनी त्यो करतना रमेश तवडकर सराचो आनी बाकीच्या सगळ्यांचो तातूंत भितर वांटो आसतलोच. आनी 27 30 करपाची पळय जी जबाबदारी आसा, आतां म्हजो एडवर्टायज सुरू ताका जालें, जी जबाबदारी आसा त्या 30च्या हातूंत भितर रमेश तवडकराचो व्हडलो वांटो आसतलो की खंयच 29 जावपाक जायना, 28 जावपाक जायना, वेल्यान 30चे 32 जाल्यार कोता येता. ही ताका आयज हांव कितें
वाडदिवसा दिसा विनवणी करपाक आयला आनी विनवणीच करची पडटा नाल्यार मागपाक आयला शब्द मातसो रिटर्न गिफ्ट मागपाक आयला हांवें तुका विश केला 27 30 जातले पयलीं तेन्ना आमी एकमेकाक सगळ्यांनी विश करुया असोच व्हडलो उत्सव दबाजो करया आनी म्हणून आयच्या दिसा तुज्या आईच्या वाडदिवसाच्या दिवसा तुजें हें हास्य हें अशेंच कायम उरचें तुका साथ दितना बरोबर साथ दिवपी जर बायल मेळ्ळ्या पळय न्ही सविता तवडकर ती खरें म्हटल्यार चड कश्ट ती काडटा दारान येल्लो मनीस हासरे तोंडान वता कारण खरें अर्दें क्रेडीट म्हणजे तो केन्ना केन्ना टेन्शनान आसलो जाल्यार कोणाचेर चाळवो म्हाका खबर ना चाळवता बी जाल्यार म्हणटा मागीर तूं कितें उलयता बी काय म्हणटा म्हाका कोणाचेर मातशें जाता केन्ना केन्नाय ना मरे हां बट तें सगळें केन्नाय जालें जाल्यार सुद्दां ताजेर जर योग्य जर वखद जर लावपी मलम न्ही लावपी जाल्यार तांकां सगळ्यां लागीं करपी म्हणल्यार सविता तवडकर म्हणजे ताजोय तितलोच हात आसा हांव म्हणजे कॉलेजींतल्यान वळखता ताका म्हणून म्हटलें आनी म्हणून म्हणटा आयच्या दिसा ताका वाडदिवसाच्यो उनउनीत परबी दिता देवा कडेन मागता तुजें हास्य सविताचें हास्य अशेंच उरचें देवान तुजें आयुश्य आरोग्य बरें करचें आनी त्याच बरोबर 27 आनी 30 हें करपाक तुजो हातभार आमकां सगळ्यांक लागतलो आनी आमी सगळे एकठांय रावून हो जगन्नाथाचो रथ फुडें व्हरपाक जाय आमी व्हरया बोलो भारत माता की पयलीं सगळे जाण आनी तुमी सगळे जे पळय तेजे चाहते आमच्या रमेश बाबाचे तर म्हाका दिसता उलोवपा सारकें कांय उरना कित्याक जाणा हांव एक 45 मिनटां जालीं हांगा येवन स्टेजीर सगळोच रमेश बाब म्हणजे कितें हें लायव्ह पळयलां तुमी सगळ्यांनी पळयलां आनी आमीय पळयलां एक गजाल सांगतलो हांव फक्त कितें आसा की रमेश बाबाक ह्या स्टेजीर पळयत आसतना ज्यो प्रत्येक वेगवेगळे उपमा विकास पुरुश म्हणा मागीर देव माणूस म्हणा ह्यो सगळ्यो गजाली आमी हांगा पळयल्यो आनी हांव पळयतालो कित्याक की ते फिल्म दाखयले ते नंतर मागीर आमचें पथनाट्य हांगासर दाखयलें तें पथनाट्य ते शिवाय एक नाटकुलें हे सगळे जे विशय जेन्ना पळयले तेन्ना म्हाका दिसता उलोवपा सारकें कांय उरना पूण एकूच गजाल सांगतलो की तेजे वयल्यान म्हाका दिसता ते रमेश तवडकर म्हणजे कितें रमेश तवडकर म्हणजे एक विचार आनी ताका आनी वेगळें म्हाका दिसता उपमा ना आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या विचारांतल्यान येयल्ले सगळ्यो तेजे विचारांतल्यान येयल्ल्यो कल्पना ह्यो काल्पनीक न्हू त्यो सत्यात उतरपाचें आनी त्यो सत्यात उतरून तुमी सगळ्यांनी हांगसर स्टेजीर हो जो पळय कार्यक्रम पळयलो तितल्यान सिद्ध जाता हांव इतलेंच म्हणन की रमेश बाबाक आयच्या दिसाक तेज्या वाडदिवसाच्या दिसा ताका शुभेच्छा दिता आसतना तेज्या घरकान्नीकय बीन मातशें फाटल्यान रावल्या येयले मातशें फुडें येयल्या तर बरें आरोग्य आयुश्य दिवन तेज्या हातींतल्यान अशी सदोदीत सगळ्या जनतेची सेवा घडो देव तुका उदंड आयुश्य देव रमेश बाब सदैव आमी तुजे फाटल्यान आसतले डोंट वरी